म्हजें नांव जेनेट हांव कुळशेकार पालदणे तावन आयल्या हरगां तुका सोमिया जेजू हगळाक तुका सोमिया जेजू वंदन तुका सोमिया जेजू जय जय तुका सोमिया जेजू हो जाणना तुका सोमिया जेजू बापा म्हाका तुजें बेसांव दी जेजू तुजें म्हाका बेसांव दी पवित्रात्म्या म्हाका तुजें बेसांव दी त्रिएक देवा म्हाका तुजें बेसांव दी म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो हांव हांगा येवन 7 वर्सां जातात 2019 इसवीन हांवें हांगा येवन 5 म्हयने बऱ्या तरेन देवाचे उतार हांवें आयकले आनी आयकून म्हाका आनी म्हज्या भुरग्यांक अंसत वाट आनी जिवीत म्हजे मरिपात गेल्या शिवाय कोणूच बापास अशें वचना म्हणून आमकां एक हे उतार मेळ्ळें ते तरणाट्या भुरग्यांक म्हज्या जेजून ह्या उतरान आनी तांणी हांगा येवन देवाची उस्तिरीतीर कर आज जेजूक नेसल्यांत ती खंय येल्यार म्हज्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचींच भुरगीं आनी आमी ताचींच भुरगीं हांव घट्ट धैर्यान सांगता हांव म्हज्या देवाच्या घराण्याचें भुरगें कित्याक आज म्हज्या सोम्यान म्हाका धैर्यान भरलां खुरपेन भरलां ताच्या आशिर्वादांनी ताणें म्हाका भरलां म्हजे पतीक म्हजे सांगाता रावूंक म्हज्या सोम्यानंत ही खुरपा दिल्या 33 वर्सां तो घालपांत आशिल्लो आनी आतां 1 वर्सांतल्यान तो म्हजे सांगाता आसा ही आमचें येजन न्ही हें सोम्याचें येजन कित्याक आमी दोगांयनी सांगाता मेळून घरांत सदांच मागणें स्तुती आराधन आमी करता दिसा 5 पटिल्याकार हांव आनी म्हजो नवरो करता आमी स्तुती करता सकाळीं संजेर दोगांय मेळून आमी नाचता कित्याक आज म्हज्या सोम्यान आमकां कितले कश्ट आयल्यार पिडा आयल्यार विघ्न आयल्यार आनवारां आयलीं 6 म्हयन्यांतावन जाल्यार म्हजो सोमी बळवंत वीर म्हजे रावण म्हजो नवरो कलबुलो जाल्यार हांव खंयच्यान ती कलबुलो जावना हांव मुखार रावून म्हजे सांगाता म्हजो सोमी जेजू क्रिस्त आसा तूं कितेंय जाल्यार भिये नाका देवाचे उतार आमी आयकूंक या 3 म्हयने आमी येवना कित्याक आमचेर मस्त कश्ट आयले म्हाका ह्या आस्पत्रेंत आसलें चरख्याक एक्सिडेंट जालें घरांत खाम ते हे म्हणून मस्त राटावळ जाली म्हजो नवरो देवाच्या उतरांत हांव तितकेशें खाम म्हणून ताची राटावळ करून गेलो आज पळय देवा ताचे देवाचे उतार कितलो हांव वेळ सोम्याक दिता तितलो वेळ म्हजो सोमी आमकां कितें दिता म्हणून ताका कळ्ळां देखून म्हजे सोम्या आनी तुज्या पांयां कडेन बसून तुजे उतार आयकूंक आमकां काम गरजेन कित्याक तुवें संवसाराच्या राटावळीन जियेतना आमकां सगळें दिलां सोम्या आनी तें पळोवन आमी काम केल्लें तें खामी देवाच्या बेसावान देवाचे कृपेन हांवें सांगलें सोम्या तुजे म्हजे उतार तूं सत मानताय तूं महिमा देखतेलें खंडीत म्हजे सोम्यान 6 म्हयन्यांनी तर म्हजे सगळे कामाचेर बेसांव घालां कशें जालां आनी कितें जालां म्हणून आमी नेना बऱ्या तरान जालां जाताना तांचेर आनवार आयल्यांत आमचेर आनवार आयल्यांत कामागारांचेर जाल्यार म्हजो सोमी म्हजे मागणी हांवें सुकोवन हांव घरा आल्यार म्हाका हुशार ना जाल्यार हांवें देवाक स्तुती कर आराधन कर मागण्यान घट्ट रावून हांवें धैर्यान कितें जाता जावं दी आमचें बरें कशें जाता आमी भियोवचें नाका म्हणून म्हज्या न्हवऱ्याक सांगलें आनी आमी धैर्यान तशें तूं पळोवया आमगेर पाद्र्या बायलो आमच्या गरबेज मेनता वेल्यार पाद्र्याबान म्हणलें मागणें केलें आनी पाद्र्याबाक सई बीन दिसोना आमच्या घरांत ताचें कितें जालें ताणें म्हळें कित्याक तें ताचें काम ताणें केलें सोम्या हांव तांचे कडेन राग ना तांकांय म्हजे कडेन राग ना ताणें म्हाका एकच म्हळें तूं इगर्जेक येवन म्हाका मेळून मिसाक येवन वच खंडीत ताचें उतार हांव पळता इगर्जेक येता खाली म्हज्या सोम्याक अर्गां दिवं महिमा करूंक मान करूंक तितलेंच दुसऱ्या खंयचेच राटावळीक हांव वचना आनी हांवें ताणें मागून पुरो जाल्ल्या उपरांत म्हज्या सोम्याक हांव हांगा कशें पळय घट्ट 60 जाणां आशिल्लीं 60 जाणां मुखार हांव भियोवना हांव कांपवना म्हजो नवरो मात म्हणलो खंयचें धैर्य येयलां सायबीन तुका म्हजें धैर्य म्हजे सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कित्याक 2019 जावन एकच हांवें ती वस्ती रितीर केल्ली त्या वस्ती रितीन म्हजो जेजू म्हजो कितलो मोग करता आनी म्हाका कितलो आदार दिता आनी म्हाका कितलो सांबाळटा राखता पोसता आनी हांव दुकानांत आसतना म्हजो जेजूच म्हाका बोळ म्हणून कितले बड्डे म्हज्या सोम्यान म्हाका हें खचित केलां आनी कितली पिडा आयल्यार तांतून ताणें आमकां निवरण भायर हाडला कित्याक ही देवाची सकत जावन आसा आनी म्हज्या सोम्याचें बळच जावन आसा आनी मुखार म्हजो स्वास आसता मुसरी म्हजें घराणें ह्या म्हजें जिवंत सर्वेस्परा धन्या देवा बापा सोम्या जेजू क्रिस्ताक उगळशितेलें होर्नितेलें वाखणतेलें आनी ताची महिमा हांव सगळ्यांक गजयता हांव भियेना हांव खंय गेल्यार म्हाका सगळें म्हणटात तुवें उलोवचें उतरां बरीं आहात
आनी तूं बरें भुरगें हें खंडीत म्हजो जेजू म्हज्या भितर आसा आनी सगळें म्हाका आयकूंक म्हज्या सोम्यान म्हाका भाग फोव केला म्हज्या धन्या म्हज्या सोम्या म्हाका मान न्ही तो तुका मान हांव कितेंय केल्यार तूं म्हजे भितर रावन हें सगळें तूं करताय आनी म्हाका तुवें बरेंच केलां हांवें सोम्या आनी म्हाका आत्म्याचें बळ दी म्हाका धैर्य दी हांव कोणाय मुखार भियेना म्हाका हांगा येवन देवाचें उतर सांगूंक जायना जाल्यार म्हाका कोणी मेळटना तांच्या दुखाचें कितेंय सांगतना देवाची उतराची 2 उतरां म्हाका दिवन तांकां बुजोवन दिवंक आनी कश्टांत आसल्यांक पावोवंक की म्हाका तुवें हें बळ दिलाय कृपा दिलाय बरें मोन दिलाय म्हाका आदार दिलाय म्हज्या सोम्या जेजू क्रिस्ता धन्या बाबा हांव तुका अर्चिता वर्णिता दिनवसता गाजयता तूंच म्हजो बाप जावन आसाय सर्गींचो आनी कोणूच तुज्या भागार म्हाका देव ना म्हज्या सोम्या म्हज्या धन्या आमचे घराणें तुजे एकल्या चित्त आमी सेवा करता आनी तुवें आमकां हर एक दिवन पोसल्या खातीर राखल्या खातीर सांबाळल्या खातीर म्हजें म्हणलें कितेंच ना सोम्या हांव परवा येता आनी तें सोडून वता तुवें कितें दिलाय म्हाका जिणेच्या पयल्यार जियोंक तांकां हांव संतोशान समाधानेन बऱ्यापणान बऱ्या मोगान एक कुटुंब बांदून जियोंक म्हाका तुवें हें पुरा दिलाय त्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता आनी आत्म्याची ग्रेस्त काय म्हाका तुवें दिल्ल्या खातीर म्हाका हांव तुका काळजांत हांव अर्गां दिता आनी की म्हाका हांगा येवन म्हज्या सोम्याची सेवा करूंक बळ धैर्य घटाय हांव कोणाक अशें भियेना सोम्या कित्याक पुरवांक गेल्यार म्हाका तुजे कडच्यान तूं वचून रावूंक आसा म्हूण म्हाका खचित जाला देखून हांव कोणाक अशें भियेना हांव तुजे सांगात आसा आनी तूं म्हजे सांगात आसा इतलें बळ धैर्य दिवन तुवें म्हाका केल्ल्या खातीर हांव तुका काळजांत हांव अर्गां दिता थँक्यू जेजू प्रेज जीजस थँक्यू जीजस प्रेज जीजस